विजयबाब सरदेसाय याच्या 55व्या वाढदिवसानिमित्त त्याका हार्दिक शुभेच्छा। तसेच आज या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित आहा हे सगळे व्यासपीठावयले मान्यवर, तसेच फुडल्यान बसलेले सगळे खूप उसरापासून ते हांगर बसोन ह्या कार्यक्रम वॉच करता, तेंकाय सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणटा। हांव कर्मशाल्या विजय हे व्यक्ती महत्व हे अशें कशें आहा आनी तेची जी विधानसभेन काम करपाची जी स्टायल आहा ही पळयल्या नंतर कर्मशाल्या म्हाका हांव पॉलिटिक्सान येयलात एका ऑपोजिशन लिडर न्हू, ऑपोजिशन नासतना ऑपोजिशन करणारे अशे 1994 ते 99 ह्या काळान मनोहर पर्रीकर जेन्ना ऑपोजिशन नासले पूण तेचे जे परफॉर्मन्स आसले हे परफॉर्मन्स पळोवन हांव पॉलिटिक्सान येयलो। आनी पॉलिटिक्सान येयल्या नंतर म्हाका सदांच आवड कशी आसता की विरोधी पक्षवाले आहा आनी विरोधी पक्षवाले जेन्ना प्रश्न करता पळय तेन्नाच म्हाका खरी उमेद येता। हांव दोनांक मंत्री जावपाची म्हाका सौभाग्य मेळ्ळें, पूण ह्या सुद्दां काळार हांव सदांच आमचे जे ऑपोजिशन आसले आनी ते जे प्रश्न म्हाका विचारतालो त्या प्रश्नाचे हांव तांकां उत्तरां दितालो आनी तांकां उत्तरां दिवप आनी तेंचें काम करप हेच एक मंत्री म्हणून आमचे कर्तव्य आसलें, ते आमी पार पडटाले। त्याच्या नंतर 5 ते 12 कर्मशाल्या हो म्हाज्या आयुश्यांतलो खरो सगळ्यात बऱ्यांतलो बरो काळ। हांव सदांच म्हाजो वाडदिवस आसता ह्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव सदांच बरयता की सगळ्यात बरो काळ जर म्हजो पॉलिटिकल लायफांतलो खंयचो जाल्यार हांव तो 5 ते 12 म्हणटा। कारण ह्या 5 ते 12 आमी ऑपोजिशनान आसले आनी ऑपोजिशनान ज्या पद्दतीन आमी हांगा झगडी मारलेली आनी ऑपोजिशनान काम करून 12 आमी पूर्ण सत्तेन येयल्ले। खरें म्हणजे पॉलिटिक्स हेच आसता, शेवटी ऑपोजिशनान काम करप हेच मोठेपण। 12 परत मंत्री जावपाची संधी मेळ्ळी आनी खरमशाल्या मंत्री जावपाची संधी मेळ्ळी तेन्ना त्या विधानसभेन विजय सरदेसाय हेचे आमकां हे पळोवपाक परफॉर्मन्स पळोवपाक मेळ्ळें। ऑपोजिशन लिडर आसले पूण खरें म्हाका दिसता त्या टायमार ऑपोजिशन लिडर हे विजय सरदेसाय दिसताले, तेका सहकार्याक रोहन खंवटे आसले आनी नरेश सावळ आतांच येवन गेला। हे 3 जाण जर सोडले जायत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या 5 वर्साची जितकी डिबेट आहा आनी जितके प्रश्न आनी क्वेश्चन्स आन्सर्स आहा ह्या सगळ्या डिबेटींनी जर आमी पळयत, जर फाटल्यान लक्ष घालून पळयत जाल्यार त्या सगळ्या काळान हे 3 मनीस विजय, रोहन आनी नरेश सावळ हे नासतना एकूय दीस वचोंक ना। अंदाज करा तुम्ही इतके बरे परफॉर्मन्स जे खरें जाल्यार आमकां सुद्दां मंत्र्यांक वालोर केन्ना जेन्ना तेका ऑपोजिशन लोक जेन्ना बरे प्रश्न हे करतले, बरे गोंयचे प्रश्न उपलब्ध करतले, ते आमच्या फुड्यान हाडटले आनी आमी ते सोडोवपाचे प्रयत्न करतले तेन्ना खरें म्हणशाल्या मंत्र्याक वालोर, जाल्यार ऑपोजिशन प्रश्न चित्राना आनी मंत्री कामूच करिना अशें काय केन्ना जावंक शकना। म्हणून खरें म्हणजे त्या काळार 12 ते 17 पर्यंत ऑपोजिशन लिडर नासतना सुद्दां ऑपोजिशन लिडर आसले, पूण विजयान ज्या पद्दतीन आपले नेतृत्व आनी कला हे गुण तेणी दाखयले म्हणून ते आजूय 17 ते परत येयले 22 चले। हांव देवा कडेन मागता की विजयाक येणारो काळ हो बरो येवचो, एक अशा नेतृत्वाची ह्या राज्याक गरज आहा, ते गोंयच्या राजकारणात सदैव आसचे अशी हांव दामोदराच्या स्थळान हांव मागणी करता आनी तांकां यश दिवचें। तशेंच आज वाडदिवसाच्या निमतान तेका तशेंच तेच्या कुटुंबांक सगळ्यांक आयुष्य आरोग्य दिवचें, तेंचें बरें करचें अशें मागता। तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा 2 शब्द सोंपयता। धन्यवाद। आमचे मदीं आसात आदले आमदार किरणबाब कांदोळकर, हांव मागता तांचे कडेन आपलें उलोवप करपाक।